question is, who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Dogs out! Who let the dogs out? तीन म्हजें नांव दीपक गडेकर म्हापशेंच्यान. जर तुमी आमचो एक काल व्हिडिओ पळयला कळंगूट बिचा वयलो मसाज करता म्हणून दिता म्हणून एका भुरग्याक अरेस्ट केला पळय, लायव्ह आमी व्हिडिओ घातलेलो काल. तितून आमकां चड उलोवंकूय गावना, कारण ते पेटे खूब आसले आनी ते चलपाकूय खूब जाय पडटाले. तेंचे कडेन गाडयो बीन ना. आतां आमी काल अशेंच व्हेरीफाय करपाक गेले की खरीच मसाज आजुनूय चालू आसा काय ना ती, कारण आमी एक 4 दीस पयलीं व्हिडिओ घातलेलो. ते व्हिडिओ पळोवन खुबशे मसाज बंद जाल्ले बिचा वयले. तरी आसतना आमी पळोवपाक गेलेले की मसाज आजुनूय चालू आहा काय ना. चलता चलता आमी ते वटेन कांदोळे सायडीक पावले. थंयसर आमकां दिसूंक ना. मागीर परत बागा सायडीक गेले. थंयसर एक शेक जें आसा पळय इंडियन समर पळय, त्या शेकाच्या भायर म्हणजे बिचाचेर एक भुरगो गावलो आमकां आनी वॉकी टॉकी घेवन. आनी तिणें आमकां पयलें आनी विचारलें मसाज जाय काय म्हणून. आमी म्हटलें जाय मसाज. तितल्यान मसाज जाय म्हटल्या उपरांत तो भुरगो घेवन ताका वचूंक लागलो मसाज दिवपाक शेकाचेर. तितल्यान थंयसून ट्युरिस्ट पुलीस येतालो एक गन रायफल घेवन. तितल्यान आमी ताका म्हटलें ट्युरिस्ट पुलीस न्ही? तो म्हणलो हय ट्युरिस्ट पुलीस. हांवें म्हटलें पळय मसाज दिता हांगासर. मागीर तितल्यान तेणी ताका घट धरलो आनी वॉकी टॉकी घेतलो आनी पुलीस स्टेशनाचेर घेवन गेले. ताका ट्युरिस्ट पुलीस आहा पळय कळंगूट बिचार थंय घेवन गेले. थंयसून मागीर ताका कळंगूट पुलिशे कडेन हँड ओवर केलो. आनी आमी ताका सगळे तेजी फेसिलिटी हे आहा ते पळोवपाक लायला. तेजे कडेन कार्ड आसा काय ना, ते टेनंट व्हेरिफिकेशन कार्ड केला काय ना, तो मायनर आसा काय ना, हे आमकां तेजे पळोवपाक जाय. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार आमकां आनी एक इन्फॉर्मेशन गावलें थंयसून की हे जे ट्युरिस्ट पुलीस आहा पळय तेंचे कडेन एकूय व्हेकल दिल्ली ना तेंचे कडेन ते बिचार भोंवपाक. कळ्ळें? 200 शेकां आनी 10 पुलीस कशें म्हणून ते पेट्रोलिंग करतले आनी खंयच्या शेकाचेर नजर दवरतले. आतां हांगासर पावलो जाल्यार ते शेक थंय मसाज चालू करतली. मदीं येयलो जाल्यार ते वटेनली मसाज चालू करतले शेक. म्हणटूच ते कितें करतात शेक जे लमाणी बसतात पळय तेंचे भायर पयस आसतात. ते पुलीस येता दिसलो की मागीर ते माटोक वयटा फाटसून पळयतात. तशें आहा. ताका लागून हांकां ट्युरिजम डायरेक्टराकूय सांगता हांव, ट्युरिजम मिनिस्टराकूय सांगता बाबा हांकां 1-2 तरी गाडयो दी, जेणे करून हे 200 शेकां ते मेंटेन करतले. आनी पुलिसूय थंयसर स्टाफ सगळेच जाय. 10 पुलीस आसा आनी 200 शेकां आसा. तूंच सांग खंयचे शेक ते पळयतले आनी कशे पळयतले आनी कितले चलोन वयचें पडटा ते पळयात तुमी. काल आमी थंयसून 1-2 किलोमिटर चलता म्हणसर नाकापुरो आले. ते भायर पेटे जे इतले आहा पेट्यांनी मॅस करून दवरला सगळे. कालूच इन्सिडंट जालोय फोंड्या कितें तरी 2 वर्साच्या भुरग्याक चावलो आनी ताका मारून उडयले पेट्यांनी. स्ट्रीट डॉग्स म्हणटा पळय ते. आनी हे हांगा कळंगूटान इतले पेटे भरल्यात ते पळया. तेजे कोणाचे पेटे ते? हांव मागता निलकंठ हळर्णकर जो आसा पळय एनिमल हजबंड्रीचो मिनिस्टर, तेजे कडेन मागता की हेणी बेगींतले बेगीन एक्शन घेवपाचें आनी ते पेट्यांक थंयसरले सगळ्यांक काडून व्हरपाचें. ते कोणाचे पेटे जावं, शेकवाल्याचे जावं नाल्यार कोणाचे जावं. शेकवाल्यांचे जाल्यार शेकवाल्यान बांदून दवरूंक जाय तांकां. अशें रस्त्यार सोडपाचें न्हू. हो पेट्यांचो बीच काय लोकांचो बीच ते तुमी पयलीं सांगा. पेट्यांचो बीच जाल्यार ते लोकांक येवपाक तरी बंद करा, नाल्यार एक तर ते पेट्यांक येवपाक तरी बंद करा. जेणे करून लोकांक थंय ल्हान ल्हान भुरगीं खेळटात, फॅमिली येतात वयतात. आनी ह्या बिचांचेर अशी ओपनली मसाज चालू आसता. फॅमिली ज्यो हाय फाय फॅमिली येतात ते म्हणटले कितें हें मसाज चालू आहा लोळयतात हांगा बायलां दादल्यांक. कितें चल्लां हें? एक तर तुमी बंद करा ओपनली जे चालू आहा इलिगल एक्टिविटीज, नाल्यार एक तर तांकां लिगल टॅग दिया, लिगल कार्डां करून दिया. ओके. आनी हांव ट्युरिजम डायरेक्टरा कडेन मागता, ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन मागता तांकां 1-2 गाडयो दिया ट्युरिजम पुलिसाक, जेणे करून तांकां पेट्रोलिंग करूंक बरें पडटलें. हे सगळे मॅस जाल्लेले आहा. एक तर तांकां गाडयो दिया नाल्यार ते ट्युरिस्ट पुलीस जे आहा पळय ते बंद करा. कारण ते मनीस तांकां हेवटेन तेवटेन धांवपाक इजी ना. ते
बागातू कांदोळे आनी मदीं कलंगूट हे सेंटराचेर ते पुलीस युनीट आहा आनी हे तांकां भरपूर चलचें पडटा. ताका लागून तेंचे हे करा आनी तांकां 2 गाडयो दिया थंयसर, जेणे करून मेंटेन उरतले. आनी हे जे पेट्यान जे मॅस आहा पळय ते पेटे कंप्लिटली काडपाक जाय हांगासरले कळ्ळें. ताका लागून हांव तुमचे कडेन मागता की हो व्हिडिओ जाता तितलो व्हायरल करया. कालचो आमचो व्हिडिओ बरो व्हायरल जाला आनी सगळे एजंट टाउट्स जे आहा पळय कलंगूटान खूब भरलेले आहा आनी हेजेर पुलिशेन बेगीतले बेगीन कारवाय करूंक जाय. आमी आनिकूय मसाज जे रोड सायडीक आसात पळय आनी मसाज म्हणटात पळय तेंचेरूय कारवाय करतले. तेंचोय व्हिडिओ काडटले आमी, तांकांय धरून दितले पुलिशे कडेन. ओके. ताका लागून हो व्हिडिओ जाता तितलो व्हायरल करया आनी एक बरी मॅसेज दिया बरे ट्युरिस्ट येवन गोंयांत, जेणे करून गोंयचें नांव मातशें बरें उरतलें. ओके. जय हिंद, जय गोवा.